गाड़ी कहाँ से लेके आया था? मालक हाँ, ड्राइवर है। ड्राइवर है, लेकिन किधर से लेके आया? कौन सा कंपनी है? बिल हाँ बिल है। नहीं, तुम बोलो ना कहाँ से लेके आए? इतना हाइजीन प्रोडक्ट सब लेके आया। पानी अभी ऊपर जाके देखा तो सब गंदा पानी था, उसमें गंदा पानी। हाँ, हिंदी नहीं आता तो कैसे आप इधर? हाँ, कन्नड़ में बोलो, मैं बोलता है क्या बोलो? मैं बोलेगा तो आपको पता चलेगा। इधर आता है तो हाइजीन प्रोडक्ट लेके आता। हाँ, माला क्यों कर रहे हैं? मालक आ रहा है। हाँ बाइक ये डालने के लिए कहाँ जा रहा है? जी नहीं सर, हिंदी नहीं ना, तो मापसा जा रहा है, किधर जा रहा है? मापसा आप बिल करो। हाँ? हाँ, अभी ये गाड़ी लेके मापसा जा रहा था। हाँ, हाँ। एफडीएची टीम 3 टीमीन अंडर द गायडन्स ऑफ डायरेक्टर एक स्पेशल सर्वेलन्स ड्रायव्ह केली ॲट द बॉर्डर्स, पत्रदेवी बॉर्डर, मोले बॉर्डर आणि केरी. सो आमचो मेन इंटेंशन आसतलो जे इनकमिंग गुड्स येतात दुसऱ्या स्टेटींसान तेजे स्टोरेज कंडिशन आनी ताजे लेबलिंग हेर सगळे व्हेरीफाय करपाक. सो ह्या इंटेंशनांनी आमची एक्चुअली तिसरी ड्रायव्ह आनी हे फावटी आमी तिनूय बॉर्डरी मॉनिटरींग करून ह्या हितून केल्ली. सो हे ड्रायव्ह केल्ले तेन्ना आमकां कांय आयटम्स जशे हाय रिस्क फूड जे आसता आमचे चिकन, पनीर हे नॉट ऑफ स्टँडर्ड आमचे जे आसता ते क्वॉलिटी अशें दिसून आयले आनी हाजेर फुडली कारवाई केली. दुसरे भाजयेचे आयटम आसा हाजे आमी सॅम्पल्स काडले आनी हे टेस्टिंगेक घातलेले आसा टू चॅक इफ देर आर एनी रेजिड्यूज एन ऑल. सो हो मेन इंटेंट आसतलो हेजो. आनी एक म्हणजे कारण हे करपाक इज ऑल्सो दॅट वी आर वर्किंग टुवर्ड्स सेटींग अ हायर बेंचमार्क इन आवर स्टेट. सो हाका लागून हे आमी चॅक्स वाडयले. आतां जायते भायल्या स्टेटीन हें जें जाता तें कॉमन जाता, पूण हे आमच्या स्टेटीन अवॉयड करपाक आमी हो अवेरनस करता. कित्याक भायल्या स्टेटीन जे सप्लायर आसता हांकां म्हायती आसना कशें हे लेबलिंग घालप आसता. आनी सो आमच्या स्टेटीन आमी खुबूच स्ट्रिक्ट धरला आनी तुमच्या माध्यमान तांकां मॅसेज धाडूंक सोदता की ह्या फुडें जे गोंयान गुड्स येता ते सगळे स्ट्रिक्टली स्क्रुटनायज जातले आनी तांचे जे लेबलिंग आसा आनी बाकीचे रिक्वायरमेंट आसा हे आमी स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक तांचे कडेन अपील केल्ले आसा. आज आमी केरी चेकपोस्टाचेर जेन्ना आमी फूल नायट जेन्ना आमी चेकींग चालू आशिल्लें तातूंत आमकां एक व्हेकल मेळिल्लें आसा कर्नाटका पासिंग आनी तातूंत आमकां जवळ जवळ 1750 ही 750 किलोची चिकन तेका लेबल बिबल कांय ना आनी ती स्टोरेज कंडिशन सारकी नाशिल्ली हें आमकां मेळून चुकलें आनी तें आमी सगळें सीज केल्लें आसा. आनी तें सीज करून आमी हांगा पिसोले एक प्लांट आसा श्रेडिंग प्लांटान हाडून तेची आमी विलेवाट लायिल्ली आसा. कळ्ळें. आमी हाजे पयलीं 2 फावटी एकदां मोल्या आनी एकदां पत्रादेवी होच आमी एक्सरसायज केल्लो आनी तातूंतल्यान आमकां हेंच मेळिल्लें की खुबशें चिकन जें येता पळय न्ही तें फक्त ते ट्रेनी घालप आनी वयर हय दिसता तेका आयस मारप, तेका लेबल ना केन्ना मारला कितें मारलें कसल्योच तेज्यो पेपर वर्क नाशिल्लो तोच आमी सगळो स्टेडींग केल्लो आसा. ड्युरींग द कोर्स ऑफ टायम रातची आमकां जवळ जवळ 3:30 सुमार आमी एक गाडी आमी अटॅच केल्ली आसा ती कित्तूरच्यान आयिल्ली आसा. तातूंत जेन्ना आमी ती व्हेरीफाय केली तेन्ना आमकां कळून चुकलें की 500 किलोज ऑफ पनीर आनी हातूंत जो मॅक्झिमम जें पनीर आयिल्लें आसा तें पनिरांत लेबल कांयच नाशिल्लें. वेदर इट इज लो फॅट, वेदर इट इज मिडियम फॅट, वेदर इट इज हाय फॅट आनी ताजें कसलीच लेबल डिक्लेरेशन नाशिल्लें. सो इट इज टोटली मिसब्रँडेड. सो त्या खातीर आमी आमी ती गाडी डिटेन केल्ली आसा. तातूंतल्यान आमी सॅम्पल काडटले. पनिरा फाटल्यान लागपाचें कारण की फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी आतां एक म्हयनो भर जेन्ना ड्रायव्ह चालू केली तातूंत आमकां एक कळून चुकलें की पनीर येता हें खूब लॉट ऑफ सब स्टँडर्ड क्वॉलिटीचें येता. आमी इन बिटवीन देट आमी फोंडे एक फॅक्टरी सुद्दां आमी पळयली तातूंत आमकां कळून चुकली समबडी इज यूजिंग व्हेजिटेबल ऑयल, पाम ऑयल. सो आनी ताजेर लेबलिंग करनात, प्रॉपर लेबलिंग. आनी त्या संदर्भात आमी मिल्क प्रॉडक्ट हाय रिस्क जशें म्हाज्या डिवोन सांगलें ताजेर आमी चड भर दिल्ली आनी तातूंतल्यान आमी तें पनीर आमी सीज केल्लें आसा. आनी हे पनीर सीज केलें तेजे आमी दोनूय सॅम्पल्स आसा ते आमी एनालिसिसाक धाडटली आनी वी वील वेट फॉर द रिपोर्ट ऑफ द एनालिसीस. सेम वे मोलें गेल्ली आशिल्ली आमची एक टीम वीच इज हेडेड बाय शेडवी रेस्टिंग ऑथॉरिटी. तातूंतल्यान आमकां ताणें एक गाडी धरली आसा की तातूंतल्यान अशेंच की अनहायजिनीक कंडिशनान ताका लेबल बिबल कांय ना अशें चिकन आयिल्लें आशिल्लें इट इज कमींग फ्रॉम हुबलीच्यान.
ते आमी डिटेन केल्ले आसा आनी सेम प्रॉडक्ट जो 300 किलोचें चिकन आसा त्याच कुसकेल्या प्लांटान आसा त्या प्लांटान आमी स्टेडिंगाचो प्रोसेस चालू केल्लो आसा. सो जी आतां जे कितें पळय इंटरस्टेटींतल्यान जे कितें अन्न पदार्थ कसलोय येता म्हणजे हाय रिस्क जावं कितेंय जावं ताजेर आमी कडक नजर दवरूं आसा. आज एकाच दिसा आमी पत्रादेवी, मोल्या आनी केरी ह्या तिनी चेक पोस्टाचेर आमी 3 टिमी घालून हे सगळे आज आमी चेक केल्ले आसा. तुम्ही पळयतात GNH. वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है. ये लीजिए पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए. तेरे हाथ में क्या है? पंचामृत नमक. अभी तो आते ही बोलेगा ना कहाँ है मेरे पकोड़े. आ गया मेरा रिजवान, तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले. और ये लो तुम्हारे पकोड़े. मेरी तरफ से बिरयानी. ये तुम्हारी फेवरेट खीर. स्वाद का कोई धर्म नहीं होता. पंचामृत, भारत की पहचान. घर घर में पंचामृत.